नमस्कार. वैभव सांगे न्यूज चॅनलाचेर आयज आमी नेत्रावळीची ग्रामसभे भितर कितें घडले, कितले लोक आयले आणि या ग्रामसभेक लोक न येवपाचे कारण कितें ह्या बद्दल आमी तुमची मदीं अपडेट घेवन आयल्या. हांसप काय रडप ते कळना. आमी हो शब्दावळी कित्याक तुमची मदीं घेवन आयल्या. ग्रामसभेक लोक येवपाक कमी कारण कितें? एक तरी लोक बेजारल्या, नाजाल्यार गांवांत अशी कसलीच कामां ना जी ग्रामसभेक येवन सांगली नंतर जावपाक जाय. पूण कामां तरी साबार आसा जी जावपाक जाय आनी लोकांचो डिमांड आसा. तरी आसतना लोक ग्रामसभेक कित्याक येना? एकूच उत्तर मेळटा, जी खुर्ची आसा खुर्ची, ते खुर्चेक कायद्यान केल्ली कामां नाका. समज कोणी खुर्चेक प्रश्न विचारता की आपल्या घरा मुखाल्ले गटार जे पास जाले, पयशे आयले कॉन्ट्रॅक्टरान काम करून गटार उदक वचपा खातीर यूज जावपाक जाय आशिल्ले, ते गटार पेपरांनीच गायब जाले, पण पयशे कॉन्ट्रॅक्टराक काम जाला म्हणून दिल्ली गेले. हे ग्रामसभेक जेन्ना गांवचो नागरीक विचारता, खुर्ची अर्दीच मिटींग सोडून ग्रामसभा बंद हे सांगले वता आणि हे घडला. ह्या खातीर ह्या ग्रामसभेनी गांवचो लोक येवपाक कमी जाला. समज कोणी प्रश्न करीत खुर्चेक जाल्यार नोटेड केल्ले वता, त्या घरच्यांक सांगले वता एक तरी 2000 किंवा 3000 येता ते बंद जातले. समज कोणी गव्हर्नमेंट सर्वंट आसा, पेंडे मारतले ट्रान्सफर. समज आनी कसलो बिजनेस आसा तो बंद केल्लो वतलो. गव्हर्नमेंट नोकरी लागपाची आसा घराक कोणाक जाल्यार सांगली वता काम जावची ना, तोंड बंद दवरप. अशें धमकायले नंतर कोण ग्रामसभेक वचून प्रश्न करतलो? कोणूच करची ना. हे पळय, ह्या ग्रामसभेक लोकांनी लायिल्ली हजेरी, कितली खुर्ची तुमकां भरलेली दिश्टी पडटा आनी कितली खुर्ची तुमकां खाली दिश्टी पडटा. वयर बसल्या त्या पंच, तितूक सेक्रेटरी आसा, सकयल 2 पंच बसल्या, बाकीचे पंचायतीचे 2 एम्प्लॉई बसल्या, सायडीच्यान जस्ट शूट करता तो सुद्धा पंचायतीचो एम्प्लॉई. त्या भायर ह्या पंचायतीक काम करणारी जी च्या दिता ती एक प्रेझेंट आसा. सो लोकांची संख्या पळय कितली, ती मोजके 5 लोक ह्या ग्रामसभेक ना. तरी आसतना आमी नेत्रावळीची ग्रामसभा जाली ह्या खातीर वन न्यूज घेवन आयल्या. कारण कितें आमी पयलीं सांगलां, खुर्चेक प्रश्न केल्ले नाका, कायद्यान कामां केल्ली नाका, फक्त पावर. आनी ह्याच खातीर कितेंय विचारल्यार कामां आमी केली ती जाली, पूण ग्राउंडार वचून चेक करीत कामां जाल्ली ना. आयज 2 विशय जे म्हत्वाचे आयले ते सुद्धा लोकांक पयलीं दीस धमकायले. तुमी समज ग्रामसभेक गेले जाल्यार कामावयलेच काडून उडयतले, कित्याक एक तरी भुरग्याक काम ना. अशा टायमार जे कितें काम मेळटा ते करपाक पडटा भुरग्यांक, कित्याक रोजगार नासले कारणान बेकार भोंवपाक पडटा. अशा फॉरेस्टाक जे कामाक आसा तांचे खातीर आयज ठराव जालो, जो राखी नायकान प्लेस केल्लो, की 4 वर्सां 5 वर्सां 10 वर्सां 12 वर्सां 13 वर्सां जे कोण वायल्ड लायफा भितर डेली बेसीस भुरगे काम करता त्यांचो पेमेंट वाड करपा खातीर रेझोल्युशन सरकारा पर्यंत धाडपाक जाय. रेझोल्युशन फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा पर्यंत धाडपाक जाय असो हो ठराव. आनी हो ठराव राखी नायकान मांडलो. तरी आसतना अजाप पळया, पंच ठरावाक मंजुरी दिवपाक नाकार दिता. पळय, गांवच्या उदरगती खातीर हे प्रश्न सरकारा पर्यंत धाडपाक जाय. रेझोल्युशना शिवाय कांयच जायना. सेक्रेटरी म्हणटा कोणीच समज होकार दिना जाल्यार आपूण एन्युमसली म्हण घालता आनी सरकाराक धाडटा. ही सध्याची नेत्रावळी पंचायतीची परिस्थिती. कित्याक राखीन हो विषय मांडला गांवच्या हिता खातीर,
क्रेडिट कोणाक वतले, रातीक वतले. ह्या खातीर गांवच्या भुरग्याचे झक मारू, रोजगार झक मारू, पेमेंट वाट झक मारू जावपाक जायना अशें मेंटेलिटी. कितले दीस काम मेळटा म्हयन्याक? 26 दीस. कॅल्क्युलेट केल्यार कितले जाता? अराउंड 10,000 जाता. 10,000 पावता काय म्हणटा? ना पावना. सो कितें करतले, काम मेळना म्हणटना रावचें पडटा. कितली भुरगीं सुमार आसा कामाक? आमी आसा अराउंड 60 तरी आसा. नेत्रावयचेच काय भायले भायले? ना नेत्रावयचेच आसा आमी. नेत्रावयचे सांगली ना सरकारा पर्यंत हो प्रश्न की आमी वर्सान वर्स सरकारा पावयता, आमदारां मेळटा. सो आश्वासन मेळटा की जातलेंच म्हणून. कसली कसली कामां करता आसा कितें आयडिया? हांगा आसा आमी गेटकीपर आसा. हय. सो ड्रायव्हर आसा, रेस्क्यू आसा, ऑफिस स्टाफ आसा, गार्डनर आसा, लायफ गार्ड आसा. अशें वेगवेगळे हितून काम करता. दिसना भंय की पेमेंट काय ना, समज राना गेलो कोणे घास मारलो जाल्यार कोणी जबाबदारी घेवपी ना, कित्याक तुमी डेली बेजीस. सो भंय दिसना काय म्हणटा? भंय दिसता, पण तें सांगलें तुका. सो आनी खंय काम आमकां मेळना तो पर्यंत आमी हांगा रावचें पडटा. कितले तुमकां कितले पेमेंट? 405 रुपया. 400 जाता फॅमिली जायना. कितली सेविंग कितली उरता? एक बायले कडेन थोडी तरी दिवपा पडटा बाबा ह्यातून दोन. कांयच उरना, आनी कांयच करपाकच ना, फक्त जेवणा पुरते पेट्रोलाक येवपाचें वचपाचें इतलेच. सो 10 थोडे म्हणटा की 13 वर्सां जालीं. इतली वर्सां समज कांयच मेळना जाल्यार तुमी ह्या जाग्यार कित्याक रावल्या? आनी काम ना, कितें करतले? काम ना. सांगू ना हे प्रश्न बाबा आमचे कितें तरी पळया, पोटा खातीर जायना. सगळे सांगले आमी, कोणूच आयकना आमगेले. आयकना करतात म्हणटा, आश्वासन येता. सो अर्दी फॉरेस्ट हे डेली बेसिसीस चलयता अशें म्हणल्यार कोता येता स्टाफ. तुम्ही कितली वर्सां जाली काम करता? 9 वर्सां. 9 वर्सां 405 रुपया कर. तुम्ही कितली वर्सां? 8 वर्सां. 8 वर्सां. तुम्ही काम करता कितली वर्सां? 14 वर्स कंप्लीट जाली. सो पावता काय म्हणटा हे ते? कितें करतले आतां, काम आदी ना न्हू लागीं, आनी भुरगीं आसता की जायना न्हू. जायना कशें तरी दीस काडपा पडटा. तुम्ही कसली काम करता? हांगा मागीर ऑफिसान निवळ करता, सारण मारता. सगळी तुमचे. कितलो हाती कितली मेळटा? 10,000 तिकेटी वयता सगळे. तिकेटी कितली तिकेटी खर्च? 30 रुपया जाय येवपा वचपा दिसा. हांगची जे फॉरेस्ट नेत्रावळी फॉरेस्ट सँच्युरी आसा हातूंत भितर जे लोकल यूथ जे हांगा एम्प्लॉयमेंटाक आसा, जे डेली वेजीस आसा स्पेशली, हांकां जो 410 जो डेली पेमेंट मेळटा तो सफिशंट ना. कारण आज म्हारगाय खूब वाडिल्ली आसा आनी एक मनीस ह्या 410 ऑलमोस्ट म्हाका दिसता एक 10,000 जाता म्हयन्या. ह्या 10,000चे फॅमिली पोसप हे तांकां इम्पॉसिबल आसा. आनी हांगच्यान जर तर मडगांव सारकेल्या शहरांत वतलो जाल्यार 50-60 किलोमिटर अप एंड डावन ट्रॅव्हलिंग करून जो पेमेंट मेळटा तो तांकां तो उपयोगूच पडना. सो अशा वेळार हांगा जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा तांणी ताजो डेली वेजीस आसा तो वाडोवचो. हाजे एक रेजोल्युशन आमी मूव केल्ले. हें करपाचो मागचो मुद्दो इतलोच आसा की आज पळयलें जाल्यार 70 भागांक जे वायल्ड लायफ आसा त्या सायडीक जे डेली वर्कर्स जे वायल्ड लायफ सेरातूं भितर जे कामाक वता तांकां पेमेंटाची रेट वेगळी आसा आनी नेत्रावळीचे जे लोक आसा तांचे खातीर वेगळी आसा. सो ही रेट वाडोवन जावची किंवा एक कॉमन रेट उरची हें आमचें रेजोल्युशन आशिल्लें. आमचें दुसरें हें आशिल्लें की जे 4-5 वर्सां हांगा काम करतात तांकां एक तर गव्हर्मेंटान सोसायटी अंडर तांकां घेवचें आनी तांकां कितें एक कन्फर्मेशन, कारण फिक्स एकंदर कन्फर्मेशन सोसायटी अंडर तरी घेवचें. कित्याक आज ते इतले वर्सां काम करून करून तांची वर्सांय गेल्ली आसा. सो फाल्यां तांकां मुखाल्लो आपलो फ्युचराक तांकां कितें एक सेफ्टी काय ना ह्या जॉबाची. सो फाल्यां जर तर फॉरेस्टान जर तर तांकां घरा बस म्हणलें जाल्यार घरा बसपाचें. अशे वेळार एक सोसायटी अंडर तरी तांकां घेवचें आनी तांकां हे परमनंटली हो जॉब दिवचे अशें आमचे आशय आशिल्लो. दुसरो प्रश्न जो आयच्या ठरावाक राखी नायकान मांडिल्लो तो म्हणल्यार कुळ्या मोल्या भागांनी ज्यो गाडयो गांवच्यो लोकांच्यो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या दुधसागर जो आसा वायल्ड लायफ सँच्युरी भितर फॉरेस्टाच्या प्रॉपर्टी भितर ह्या दुधसागरात टुरिस्ट अख्ख्या जगभरांतल्यान येता, वर्ल्डांतल्यान येता. ह्या टुरिस्टाक व्हरपा खातीर गांवच्यो गाडयो गांवचे लोक आपल्या गाडयाक बसून हे भाडी मारतात आनी त्यांच्या पोटाय भरता, रोजगार मेळटा. जेणे कोणे लोनार गाडी घातल्या पयशे बँकेक फारीक करपाक हो पयसो टुरिस्टा कडल्यान मेळटा. हे कुळ्या मोले लोकांनी
पंचायती कॉन्फिडन्साक घेवन पंचायती लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन हो रोजगार हाडला. पूण नेत्रावळीचे बद्दल जस्ट उरपाटे. समज आतां फॉरेस्टाचे कितें प्रोजेक्ट येता, फॉरेस्टाचे ऑफिशियल खुर्चेच्या कानाक सांगता, पळय ड्रायव्हर घेवपाचो आसा, तुजो कोणी आसा, तो म्हणटा हय आपूण धाडटा, जाली कामां लोकांची. सो अशें करून करून मोजक्या लोकांक कामाक घालप. आनी ते म्हणल्यार फक्त जे कोण मतां आपली सायडीन मारता, बाकीच्या लोकांचे कितें. वपराशदार राखी नायकान ठरावाक मंजूर करपा खातीर मांडलो तो म्हणल्यार गांवच्यो गाडयो. फाटल्या दिसांनी जे फॉरेस्ट कॉर्पोरेशनाच्या अंडर दिव्या राणेर सफारी गाडयांची सुरवात केली. जे कोण ट्युरिस्ट नेत्रावळी एंट्री मारता, जे फॉरेस्ट वायल्ड लायफ सेंच्युरी भितर जे मैनापी वॉटरफॉल आसा, सावरी धबधबो आसा, पाली वॉटरफॉल आसा, किंवा वेल्लेचे स्ट्रॉबेरी प्लांटेशन आसा, किंवा साजीणचे हवागार वातावरण, जे थंड ठिकाण म्हणून आमी म्हणटा की ट्युरिस्ट त्या जाग्यार वचपाक जाय, ह्या जाग्यांनी ट्युरिस्ट वतले जाल्यार ह्यो गाडयो ज्यो फॉरेस्टान हाडल्या दोन सफारी म्हणल्यार व्हरपाचे हाडपाचे आनी पयशे फॉरेस्टाक फारीक करपाचे. सो ह्या कामा खातीर लागणाऱ्यो गाडयो गांवच्या लोकांच्यो आसच्यो. हो ठराव रातीन आयज पंचायतीच्या समोर ह्या ग्रामसभेक प्लेस केलो. पूण ते उत्तर पळया बाकीच्या पंचांनी मंजूर करपाक खंय सुद्दां म्हणलेली ना, कित्याक क्रेडीट राखी नायकाक वतले. पूण हितून फायदो कोणाक जातलो? गांवच्या प्रत्येक नागरिकाक जातलो. जेणे कोणागेर गाडयो आसा त्योय लागतल्यो, जेंचे कोणागेर गाडयो ना तांकांय घेवपाक मेळटल्यो, कित्याक पीएमओची स्कीम आसा ती गाडयो घेवपाक मेळटा. घेतली नंतर पयशे हे जे ट्युरिस्टाक वर हाडपा खातीर करता तितूंतल्यान इन्कम सोर्स जनरेट जाता. सो गांवच्या लोकांचो फायदो. जशे कुळ्या मोल्या लोकांनी आयज प्रत्येक घरांनी गाडी ह्या ट्युरिस्टाचेर जे इन्कम सोर्स आसा तेजेर आपले लोनय भरपाक मेळटा आनी बेकारी जो आयज म्हणटा की एम्प्लॉयमेंट जाय होय विशय सुट्टा. सो अशे टायमार नेत्रावळी आयज दोन ठराव राखी नायकान जेन्ना ह्या ग्रामसभेक प्लेस केले, खुर्ची म्हणटा आमी मारपाची ना सायन थारपाक. बाकीच्या पंचाचेर जर आमी उलोवचेच ना, कोणाचे पर्सनल नांव घेत जाल्यार फाल्यां कंप्लेन्यो जावपाची शक्यता आसा. कित्याक आयज पावर म्हणटा की फक्त हाडून तुम्ही कंप्लेनी दिया, चार्जशीट एफआयआर करपाचें काम आमचें. ह्या खातीर कोणाचें नांव घेवपाक सुद्दां भिरात. सो ह्या खातीर आमी नेत्रावळी जी ग्रामसभा जाली तेजेर आयज आमी अपडेट घेवन आयिल्ले आसा. लोकांचो रिस्पॉन्स खुर्च्यो रिकाम्यो. सफारीचे जे हांगा गाडयो भितर ट्युरिस्टांक घेवन वचपाचे ताचें इनॉग्रेशन जाल्लें आनी हातूंतल्यान आमकां दिशिल्लें की जे सफारी ज्यो गाडयो आसा ह्यो लोकल युथा कडल्यान घेतल्यो वतल्यो. पूण तेन्ना आमी टोटल डिसअपॉयंट जाली, किंवा कितें ऑलरेडी फॉरेस्टानूच ह्यो गाडयो हाडिल्ल्यो आनी फक्त यूथ एम्प्लॉयमेंटाच्या नांवान फक्त एक ड्रायव्हर दवरलो तो 10,000 पेमेंटा. सो आमकां हें मान्य ना. आमकां जाय की आमचे लोकल्स जे भुरगे आसात तांच्यो गाडयो, किंवा तांकां जर तांकां सफारीच जाय जाल्यार गव्हर्मेंटान तांकां लोन फेसिलिटी प्रोवायड करची आनी तांकां ह्यो गाडयो घेवपाक मदत करची, जेणे करून एक 10, 15, 20, कारण आज पळयल्यार तुमी दुधसागरात 100 गाडयो, कितल्योश्यो फॅमिली आपली पोट भरता. सो आज नेत्रावळी सारकेली वायल्ड लायफ सेंच्युरी इतली सुंदर आसा, इतले थंय ट्युरिस्ट अट्रॅक्ट जावं शकता आनी मुखाल्ल्या हातूंत भितर बिझनेस फ्लोरिशूय जावं शकता. सो अशा वेळार जेन्ना हे लोकल्साच्या युथाच्या हातांत उरतले तेन्ना प्रत्येक फॅमिलीक जर तर आपली एक सफारी गाडी जर तर तांणी हांगा लायली जाल्यार तातूंतल्यान जे कितें ट्युरिस्टांक हाड वर करपाचें जें भाडें मेळटा, प्लस एक लोकल युथूय तांचो एक थंय ड्रायव्हर म्हूण लागतलो. अशें हातूंतल्यान सेल्फ सस्टेन आमी नेत्रावळीचे जे लोकल्स आसा ते जावं शकता. कित्याक आयच्या टायमार जर तो पळयलें किंवा ह्या लोकां कडेन जर उलय, इवन बाजारपेठ आसा कितें आसा तें म्हणटा जे ट्युरिस्ट हांगा येता, कितले लोक येतात हांगा फक्त फॉरेस्टाक ताजे पयशे मेळटा, आमकां एज अ लोकल म्हणून इवन दुकानां हें आसा कोणाकूच ताजो फायदो जायना. ही रियलिटी आसा. भायर दाखयल्लें गेल्लें वता की नेत्रावळी ह्या ट्युरिस्टां खातीर लोकल्सां यूज जाता, पूण आयच्या हातूंत लोकल्सां झिरो हाजो फायदो जाता. कित्याक खंयचेच हांगा कोण हांगा यूज करना. सो जेन्ना ह्यो तरी तेन्ना सफारी गाडयो लोकांच्यो घेतल्यो वतल्यो तेन्ना प्रत्येक एक फॅमिलीक तरी एक फर्म एक उदरनिर्वाहाचो प्रश्न जातलो.
तिसरें आमचें रेजोल्युशन आशिल्लें की आमी हांगा पळयलां की जे जे कामां आसतात क्लिनिंग ऑफ फॉरेस्ट किंवा बाकीची सगळी कामां हातूंक यूथ आसा तांकां भायले थोडे भायल्यान घेतात. लोकांक आज लोकल्स यूथ आज बेकार थंय बसून मूस मारतात पूण भायले येवन हांगा काम करता. आनी ह्या नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरीचेर थोडे रिस्ट्रिक्शन आसतना युथाक आज थंय आपलो सेल्फ बिझनेसूय करपाक मेळना. अशा वेळार हो जो हांगा कितें एम्प्लॉयमेंट जनरेट जाता डेली वेजीस किंवा कितें हाका टोटल हे पयलो प्रिफरन्स म्हणटा ह्या युथांक दिवचो. हे आमी आज थ्रू पंचायत थ्रू मांडला जे सरकारा विथ रितसर रेजोल्युशन जावन फॉरवर्ड वतले आनी हाजे पयलीं हे फक्त वाऱ्यार उडयल्लें गेल्लें आसा. रिटर्न खंयच ना फक्त वाऱ्या वयल्यो खबऱ्यो केल्ल्यो आसा. सो आमी हे इनिशिएटीव घेतला.